जाता ते भाशेन तांकां हेल्प करपाक हें घर कशे भाशेन बांदूंक जाय कित्याक मातयेचें घर कमलेनान तांकां ती परिस्थिती ना तें बांदपाक सर असं तहेत मानतले काय धाकटे आम्ही आज म्हणजे आज प्रमोद बाबा आम्ही अशेंच मेळिल्ले एका कार्यक्रमा निमित्तान आणि ताणें म्हाका सांगलें की अशें परिस्थिती जाल्ली आसा एक घराचे हांगा गॅस स्फोट जावन जो आसा न्ही पूर्ण घर लासून गेल्लें आसा हांवें आतांच पळोवपाक या म्हणजे आज आमी पळयलें म्हणजे पळयता आसतना मागीर आमदाराक आमी फोन करपाक लागलो सरपंचाक फोन केलो बाकी पंच आसा तांकां फोन केलो आनी फिजिकली आमी येवन पळयलें आणि ज्या तरेन हांगा ह्या घरांक म्हणजे 2 विडो आसतात सिनियर सिटीजन आसा त्यामुळे त्या हांगा हें घर बांदपाची आवश्यकता आसा असो प्रश्न आमी लागलो पण आमी श्रमधामाचो कन्सेप्ट जो आसा त्या कन्सेप्टाक बसलें जर जायत न्ही जाल्यार आमी आमचो एक हें आसा विडो आसतल्यो डिजेबल आसतले अशा लोकांक आमी प्रिफरन्स दिता आनी ताजे पेक्षा म्हत्वाचें म्हटलें थंय काम करणारे हांगा हांगा कशें आसा लेबर हाडलें काम केलें अशें ना हांगा गांवचे लोक कार्यकर्ते ह्या लोकांनी मनीसपण जागोवपा खातीर बाबा आमचें गांवपण मनीसपण जो फाटल्यान उरला त्या मनशाक मदत करप हांगा पयशांची हें ना पूण हांगा जो कोण गवण आसतलो ताजे पयशे आमी फारीक करतले पण फिजिकली एक मनीसपण जागोवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान लोकांनी फुडें येवपाक जाय म्हणजे हांगाच न्ही अख्ख्या गोवाभर आमी तोच प्रयत्न करता म्हणजे जो पर्यंत गांवच्या मनशाक जे सदन आशिल्ल्या लोकांनी म्हणजे आमी 1 रुपयाचे कन्सेप्ट कित्याक दिलो 1 रुपया आनी 1 दीस म्हणजे श्रम करपाचे श्रम करून ती एखाद्या मनशाक मदत करपाची म्हणजे भावना आमचे कडेन आसपाक जाय नाजाल्यार कोण तरी मानाय हाडटले घर बांदतले ते पळयता तशें न्ही म्हणून तो एक श्रम करपाचो आनी किमान म्हज्या हांव जर सदन आसत जर जायत न्ही जाल्यार म्हजे कडेन विशय 1 रुपया पुरतोच ना म्हणजे म्हजे कडेन आतां बरेचशे लोक आसा न्ही बरेचशेच लोक येवन सांगतात की आपूण एक घर बांदतलो अशें सांगून वता म्हाका पूण त्या बेजाचेर आमी बांदली पूण आमी लोकांक डिमांड कितलो आमकां डिमांड आमकां 1 रुपया 1 रुपया आमकां कंपल्सरी आमकां दिवपाकच जाय म्हणजे हक्का म्हणजे गांवचें मनीसपण जगोवपा खातीर 1 रुपया आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आज एक घर पळयलां आमी त्या संदर्भांतले आमचे कार्यकर्ते बसतले निर्णय घेतले आनी निर्णय घेतले नंतर आमकां वेळ लागना जर बांदपाक थरले आसत जर जायत न्ही आमी 1 म्हयन्या भितर तें घर उबी करतले म्हणजे त्या दृश्टिकोनांतल्यान पूर्णपणे ताजी सारकी चवकशी थंय उबी रावपी मनीस कार्यकर्तो बाकी सगळे आसा न्ही ते सगळे पळयतले दिता जाल्यार बरें जालें न्हू आमकां आतां फाटी फुडें कोण ना आमचे घोव ना तो माव आहा जाणटो माय माव आहा तुम्ही रावता सद्याक आतां आमी मेटशे रावता भाड्याच्या घरान रावता सद्याक तुम्ही आता ह्या घरान रावना ना कोण रावना जेन्ना सोडलें तुम्ही आता म्हयनो मायज जालो न्हू म्हयनो जालो तर आता जेन्ना पंचायतीन मागीर तुमकां कितें हेल्प केला मागीर तेजे उपरांत ना करता म्हणून सांगला तेणी आमी थंय सगळे पेपर बी अशें दिल्या त्या पंचायतीक म्हटल्यार तेणी करता म्हटल्यार अजून येवंक ना अजून कांय ना कितें जालें एक्झॅक्ट कितें जालें राहिल्या भायर मात येयल्या परत मेळटा पण हें जालो हात घालो मागीर म्हाका कोणी भायर काडून दवरलें तें काही थंय बसून आहा रे बाबा आनी आतां तुज्या घरान सद्याक तुका रावपाक मेळना तूं भाड्यान रावता तुका कितें म्हणपाचें हाजेर कितें म्हणटा बाबा रोखडें जाल्यार पुरो म्हणटा बरें हांव हॉस्पिटल बरें ना हांगा हें जाल्यार तो हॉस्पिटलान म्हणलें हांव हॉस्पिटलान हें तो म्हाका चेड्यान हाडलें पळय ओके तूं दुसरी सून न्हू हेंची तिसरी नांव सांग स्मिता गोविंद तर आतां तुंय हांगासर रावना तुंय तेंच्या बराबर भाड्यान रावता तर आतां तुका कितें म्हणपाचें आहा जेन्ना स्पिकरान सांगलां की आमचें जाता तितकें बेगीन तेंच्यांनी करून दिलें हेंच आमचें व्हडलें न्हू पावसा पयलीं आमकां कशें करून पावसा पयलीं तर जाय जाल्यार तुमकां बऱ्याक पडटलें आतां तुमची भुरगीं हेका वयता स्कॉलाक वयता तांकां त्रास जाता जेन्ना ते भाड्यान रावता तांकां आमी हांगासून वयतालीं न्हू लागीं लागीं आसलें आतां मेळशी रावता तुमकां म्हणल्यार हेका प्रायवेट तांकांच मागीर वयची पडटा न्हू यो वच करून आमकांय कामाक वयचें पडटा न्हू हांव फ्रूट विकता थंय बाजाराक बेगीन वयचें पडटा न्हू आनी आदार ना आमचोय म्हणून कोण ती बेकार आसता व्हडली धाकटे चेडो आनी आमी व्हडल्याच्यान ह्या घराक उजो पेटलो कळ्ळें न्हू आनीक व्हडले देवाचे बाग आनी आमी देवाक चडान चड देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आमची आई रांदताली भितर त्याच टायमार ती भायर सरलेली घराक सावन ती एक 10 मिटर फुडें गेलेली
तेन्नाच तो आमचो गॅस सिलिंडर एक गच्चो फुटलो कमलें न्हू, नाल्यार ती तर थिंगा आसलेली आयज आमच्या मदीं आसपाची नासली. ताका लागून आमकां व्हडलें बाग जावन आसा. आतां आमी थिंगासर दवरलेले आमचो स्पिकर तावडकर तो आज हिंगा येयलोलो आनीक तेणें म्हाका फोन केलो मातसो यो म्हणून कमलें न्हू, हिंगा मातशें हें घर पळोवया म्हणून कमलें ना. तेजे सायडीच्यान तेणें सांगलां आपूण हेल्प करता घर बांदपाक, एक 8 दिसान डिसिजन घेता सांगलां तेणें कमलें न्हू. आनी तो करतलो, एक पाट तेणें सांगलें जाल्यार तो करतलोच 100%. आनी हें घर न्हू मातयेचें आनी आहा तशें घर बांदून दिवंक जाय कमलें, हें चड इम्पॉर्टंट. कित्याक धाकटें बांदून फायदो ना, आहा थंय बांदपाची कमलें. आतां म्हाजे सायडीच्यान हांवें थिंगा चिल्लेलें एक CM कडल्यान रिलीफ फंड घेवपाक, आनी तशेंच ती आमचे प्रायम मिनिस्टर स्कीम अटल हेजी आसरा योजना आहा न्हू, ते स्किमीचे कडल्यान आमी चिल्लेलें हावज रिबिल्ड करपाक ती हांवें म्हाजे सायडीच्यान केल्ली. आतां कितें जालां, आतां हे सायडीच्यान आतां स्पिकरांनी सांगलां आपुणूय कोता म्हणून, हें तर जालें जाल्यार आनीक बरें जालें कमलें न्हू. ताका लागून आतां आमी फुडें आतां पळोवया तेजो प्रोसेस कसो चलता तो, कितें करता तो. मात हांव तेंच्या बरोबर आहा, फुल्ली आहा त्या हितूंतल्यान हांवें चिंतल्यार तेंकां करपाक. आतां चड बरें जालें म्हाका भाऊन आमचो स्पिकर तेणें म्हाका फोन केलो आयज, म्हणालो या हिंगा पळोवया. आनी बरें काम आमचे जिल्लाय आहा, मागीर आमचो आदलो प्रेजिडेंट आहा, तसो सरपंच आहा, पंच आहा, सगळीं कसं येयलेले आहा म्हणून खुशी भोगता. कित्याक सगळे इंट्रस्ट घालता म्हणून कमलें न्हू. आनी आमी चिंता कितें तेंकां कशे भाशेन जाता ते भाशेन तेंकां हेल्प करपाक, हें घर कशे भाशेन बांदूंक जाय. कित्याक मातयेचें घर कमलें न्हू, आनी तेंकां ती परिस्थिती ना तें घर बांदपाक कमलें न्हू. तसोच भावूय आमचो आतां सिनियर सिटीजन सारको हें जाल्लो आहा कमलें न्हू. आतां ती परिस्थिती ना तेंकां काम करपाची. ताका लागून जाता ते भाशेन आमी तेंकां हेल्प करून सगल्यांनी आतां भाऊन सांगलें ते दिसपान ही बरी आयडिया. प्लस म्हाजे सायडीच्यान आनी कितें आहा जाल्यार तें हांव करतलो.